नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वच्छ भारत मिशन, वेस्ट टू वेल्थ आनी वखदी वनस्पती विशीं दिली म्हायती. आयज संवसारीक हृदयरोग दीस. राज्यांतल्या दर्यादेगांची धूप जावपी कारणां आनी उपाय सोदपाक डच संशोधक येतले गोंयांत. मेगा म्युटेशन शिबीर हे दक्षिण गोंयांत घेतिल्ल्या शिबिरांत काडली 100 परस चड प्रकरणां निकालात. आतां पुराय खबरो. आयच्या मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की स्वच्छ भारत मिशनाच्या यशाक लागून वेस्ट टू वेल्थ हो मंत्र लोकां मदीं लोकप्रिय जाला आनी लोकांनी रिड्यूस, रियूज आनी रिसायकल ह्या विशयाचेर उलोवपाक सुरवात केल्या. हे संबंदी प्रधानमंत्र्यांनी मन की बात कार्यावळींत 74 वर्साच्या पिरायेचे सुब्रमण्यम हांचो उल्लेख केलो, जे खुर्च्यो दुरुस्त करून परत वापरण्या योग्य करतात. ह्या व्यक्तीन 23,000 परस चड खुर्च्यो दुरुस्त करून त्यो परत वापरण्या योग्य केल्यात. लोक ताका रिड्यूस, रियूज आनी रिसायकल म्हळ्यार RRR असो चॅम्पियन म्हणटात, अशें मोदी हांणी सांगलें. सुब्रमण्यम हांचे खाशेले यत्न कझिकोड सिव्हील स्टेशन, PWD आनी LIC कार्यालयांनी पळोवपाक मेळटा, अशें मोदी हांणी सांगलें. मन की बात हातूंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हजो उल्लेख केल्ल्यान म्हाका खोस जाता. हांव पोरणी खुर्ची दुरुस्त करतां. पिरायेच्या 16 वर्सांसान कामाक सुरवात केल्या. आतां हांव 74 वर्साचो आसा. घरा वचून खुर्ची दुरुस्त करतां. आयज हांव खूब खोशी जाला, अशें सुब्रमण्यम हांणी मत उक्तायलें. आज सकाळी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या म्हयन्याळ्या मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन संपर्क साधलो. ह्या कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पारंपारीक जडीबुटी आनी वखदांचो उल्लेख केलो. पारंपारीक नैसर्गीक वखदां हें गोंयचें दायज जावन आसा. गोंयकारांनी आतां परतून जडीबुटी तशेंच पारंपारीक वखदांचो वापर करपाक जाय, असो उलो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मारलो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी हेर कार्यकर्त्यांनी हरवळ्या प्रधानमंत्र्याच्या मन की बात कार्यावळीचो लाव घेतलो. हाचे उपरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ही प्रतिक्रिया उक्तायली. गोंयच्या रानावनांनी व्हड प्रमाणांत जडीबुटी तशेंच नैसर्गीक वखदां आसात. सैमीक उपचार पद्दतीचो अवलंब भलायकी खातीर पूरक थारतलो, अशें तांणी म्हळें. मन की बात कार्यावळीक 10 वर्सां पुराय जाल्या. ह्या कार्यावळींतल्यान प्रधानमंत्र्याच्या जनते कडले संबंद घटमूट जाल्यात. आतां नवरात्री आनी दिवाळी लागीं पावता. गोंयकारांनी परतून एक फावट वोकल फॉर लोकल जावन आपमजत गटांक तेंको दिवपाची गरज आसा. आमच्या सगळ्यांच्या तेक्यान नवरात्री आनी दिवाळी कडेन बायलां आपमजत गटांक घटमूट करपाक जाय, अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी केलें. आकाशवाणीचेर मन की बात भाशणांत प्रसार भारती, आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाची तोखणाय केल्ल्या खातीर प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत सहगल हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे उपकार मानल्यात. एका सोशल मिडिया पोस्टांत सहगल हांणी सांगलें की प्रधानमंत्र्यांची ही तोखणाय प्रसार भारती, दूरदर्शन आनी ऑल इंडिया रेडिओ आनी तांच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यां खातीर एक प्रेरणा आनी उर्बा आसा. राष्ट्र निर्मितीचो संकल्प लोकां मेरेन पावपाक मोदी कडेन जोडिल्ले आशिल्ल्याचो तांकां अभिमान आसा. प्रधानमंत्र्यांच्या संदेशाक लागून पुराय प्रसार भारती परिवारांत नवीन उर्जा आनी नवी चेतना निर्माण जाली, अशें प्रसार भारतीच्या अध्यक्षान मुखार म्हळें. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं पंडीत जितेंद्र अभिषेकी संगीत महोत्सवाक सुरू जालो. तरंगिणी प्रतिष्ठान, कला संस्कृती संचालनालय आनी कला अकादमी हांच्या जोड पालवान कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत हो महोत्सव काल आनी आज जाता. तरंगिणी प्रतिष्ठानाचे विश्वस्त शौनक अभिषेकी, पंडीत जितेंद्र अभिषेकी हांचे ज्येष्ठ शिष्य पंडीत राजा काळे आनी विनोद पालेकार आनी प्रायोजक PNG एक्सक्लुझिव्हचे सचिन तांबे ह्या वेळार हजर आशिल्ले. आयज रातच्या 9:30 हो संगीत महोत्सव सोंपतलो. आयज जागतीक हृदयरोग दीस. 29 सप्टेंबर हो दीस हृदयविकाराच्या दुयेंस आडावपाक आनी ताच्या येसा विशीं जागृताय करपाचो हेत दवरून करतात. 1999 वर्सा वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन म्हळ्यार WHFन संवसारीक भलायकी संघटना म्हळ्यार WHO वांगडा जागतीक हृदय दिसाची स्थापना करपाची घोशणा केली. ह्या वर्सुकी कार्यावळीची कल्पना 1997 ते 99 वर्सा WHFचे अध्यक्ष अँटोनी बेस डिलुना हांणी मांडिल्ली. संवसारीक पांवड्यार हृदयविकाराक लागून मरण येवपी सगळ्यात चड प्रमाणांत दिसून येतात. 2000 दशकाच्या सुरवातीक संवसारभर सुमार 17 दशलक्ष लोकांक हृदयविकाराची दुयेंसां आनी रक्तवाहिन्या संबंदीत दुयेंसाक लागून मरण आयलें. हातूंतले चडशे लोक कोरोनरी काळजाच्या दुयेंसाक लागून वा स्ट्रोकाक लागून मेले. हृदयविकाराची मुखेल कारणां म्हळ्यार खराब आहार, व्यायामाचो उणाव आनी धुम्रपान, पूण हे बदलना योग्य घटक मानतात. पयल्या संवसारीक हृदय दिसा सावन WHFन, जी बिगर सरकारी संस्था आसा, ह्या वर्सुकी कार्यावळीक प्रायोजकत्व करप, म्हायती एकठांय करप आनी वितरीत करप आनी दिसाचो विशय जाहीर करपाचें काम चालूच दवरलां. लोकांक गुंतोवपा खातीर तयार केल्ली शिक्षणीक कार्यावळ हो संवसारीक काळजाच्या दिसाचो एक मुखेल भाग. हृदयविकार आनी तो आडावपा विशीं म्हायती, भौशीक उलोवपां, पॉडकास्ट, पोस्टर आनी पत्रकारूय दितात. तशेंच ह्या दिसा संदर्भात धांवप, भोंवप, मैफिली, निधी एकठांय करप आनी खेळा कार्यावळी तशेंच फुकट भलायकी तपासणी आनी भौशीक भलायकी आनी एकंदर भलायकी जागृतायेचेर सकारात्मक परिणाम करपी हेर कार्यावळी आयोजीत करतात.
ते भायर संवसारीक हृदय दिसा वा ताच्या आदी आंतरराष्ट्रीय हृदयविकार संशोधन संस्था आनी वैजकी संघटनांच्यो शास्त्रीय बसका आनी मेळावळ घडोवन हाडटात. दर वर्सा 90 परस चड देश ह्या उत्सवात वांटो घेतात आनी आंतरराष्ट्रीय यत्नाच्या परिणामांतल्यान संवसारीक हृदय दीस हृदयविकाराच्या भलायके विशीं म्हायती पातळावपाची एक प्रभावी पद्दत थारल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. गोंयांत एमपीटी हांगा 1 ते 4 ऑक्टोबर मजगतीं इबाडलेले वोट आनी चेहऱ्यावेल्या हेर विकृती आशिल्ल्या दुयेंती खातीर मोफत शस्त्रक्रिया शिबिराचें आयोजन केलां. हें शिबीर हैदराबादाच्या जीएसआर इन्स्टिट्यूट ऑफ क्रेनियोमॅक्सिलो फेशियल आनी फेशियल प्लास्टीक सर्जरी आनी इटलीच्या स्मायल हाऊस हांचे जोड पालवान आयोजीत केलां. ह्या शिबिराक आतां मेरेन 40 ते 50 दुयेंतींनी नोंदणी केल्या. राज्यांतल्या दर्यादेगांची धूप जावपाची कारणां सोदप आनी ताचेर उपाय काडपाक डच संशोधक गोंयांत येतलेत. गोंय सरकार आनी डेल्टारस ह्या नेदरलँडाच्या कंपनी कडेन कबलात करपाक केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या. सरकार हाका लागून 32 लाख रुपया खर्च करतलो. दर्यादेगांची जाल्ली धूप हे उदकाच्या प्रवाहात जाल्ले बदल, वादळ, वारे वा हेर कसली कारणां आसात हाचो शास्त्रीय अभ्यास करतले. केंद्र सरकारान हाका मान्यताय दिल्या अशी माहिती राज्याचे पर्यावरण सचिव अरुण कुमार मिश्रा हांणी दिल्या. राज्य सरकारान हाचे आदी केल्ल्या पळोवणेंत 2004 वर्सा सावन 2016 म्हणसर दर्या वाठारांतल्या 16 हेक्टर जमनीची धूप जाल्ल्याचें दिसलां. ही पळोवणी अहमदाबादाच्या इस्रो केंद्रान केल्ली. सगळ्यात चड धूप कानोळीच्या दर्यादेगीची जाल्या अशें उपगिऱ्याचें चित्र दाखयता. आतां हाचो अभ्यास करपाक डच संशोधक 3 दिसांच्या गोंय दौऱ्यार येतलेत. होमस्टेच्या माध्यमांतल्यान बायलां उद्देजकांचें सक्षमीकरण आमी करतात. तशेंच पर्यटकांक आकर्शक आनी अस्सल गोंय अणभवपाक मेळचें म्हूण ग्रामीण पर्यटकाचें जतन आनी प्रचार करपाक वचनबद्ध आसा. हे शिवाय आंतरराष्ट्रीय पर्यटकां खातीर तयार केल्ल्या नवीन पॅकेजा सयत वेलनेस पर्यटन सुरू केलां. हाका लागून ह्या वाडट्या क्षेत्रांत आमी दिता त्या सेवेचो विस्तार चड करपी पर्यटनाचे खरे राजदूत पर्यटक भागधारक आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. संवसारीक पर्यटन दिसाच्या निमित्तान गोंय सरकाराच्या पर्यटन विभागान आयोजीत पर्यटन भागधारकांच्या आउटरीच कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्यटन संचालक सुनील अंचिपाका आशिल्ले. पर्यटन वाठारांतले उदका खेळ, वॉटर पार्क, वेलनेस पर्यटन, रेस्टॉरंट संघटना आनी हेर भागधारक हे म्हायती आनी अणभव सांगपाक आनी गोंयांतल्या पर्यटन मार्गाचेर चर्चा करपाक हजर आशिल्ले. तांकां तांचे योगदानाचें कौतुक म्हणून यादस्तीक मंत्री खंवटे हांणी भेटयले. मडगांवच्या जिल्हा प्रशासनाच्या मामलेदार कार्यालयात काल मेगा म्युटेशन शिबीर जालें. शिबिराक लोकांनी बरो प्रतिसाद दिलो. सकाळी 10 वरांचेर शिबीर सुरू जाल्लें ते सांजे 5 वरांचेर सोंपलें. शेकड्यांनी आपल्या वकिला मार्फत 100 पेक्षा चड प्रकरणां मार्गाक लायलीं. सकाळी 2 वरां भितर 45 प्रकरणां निकालात काडलीं तर दिसभरात सुमार 685 फायलींचें पुनरावलोकन केलें. 94 प्रकरणां प्रमाणीत केलीं तर 581 डुप्लिकेट फायली भायर आयल्यो. ह्या मेगा म्युटेशन शिबिराक लोकांनी आनी वकिलांनी बरो प्रतिसाद दिलो. हे शिबीर दक्षिण गोवा वकील संघटनेच्या विनवणी वेळान घेतिले अशी माहिती मामलेदार प्रतापराव गांवकार हांणी दिली. 5 मामलेदारांनी कार्यालयात खुबशीं प्रकरणां निकालात काडलीं. ही खूब बरी संकल्पना. ज्या प्रकरणात कसलो घोळ ना वा कौटुंबीक वाद ना ती प्रकरणां रोखडीच निकालात काडली. देखून मामलेदार आनी कार्यालयाचे उपकार आठयता अशें केळशीचे सरपंच डिक्सन वाझ हांणी म्हळें. गोवा म्युनिसिपल विकास महामंडळा वतीन 944 रिक्त पदां खातीर जायरात दिल्या. हातूंत 500 पदां सुरक्षा रक्षक आनी हेर पदां खातीर आसात. जीएचआरडीसीन चालक तशेंच मेसेंजराची 100 पदां, ज्युनियर ऑफिस असिस्टंटाची 100 पदां, इलेक्ट्रिशियन 10, दादलो सुरक्षा रक्षक 350, बायला सुरक्षा रक्षक 150, दादलो सुरक्षा पर्यवेक्षक 10 आनी बायला 5, हाऊसकीपिंग पर्यवेक्षक 4 तर अटेंडंट बायला आनी दादलो दरेकी 100 पदां, प्लंबर 5 आनी कॅज्युअल कर्मचारी 10 पदां आस्पावतात. ह्या पदां खातीर किमान शैक्षणिक पात्रता 8वी पास जाय. कोंकणी सक्तीची आनी मराठी भास येवपाक जाय. ह्या पदां खातीर 18 ऑक्टोबर मेरेन अर्ज पावपाक जाय आनी 15 वर्सां राबितो पुरावो आसपाक जाय अशें मंडळान कळीत केलां. दूरसंवाद क्षेत्रांतल्या विवादांचें निराकरण करपाक यंत्रणा ह्या विशयावेले गोंयांत दूरसंवाद विवाद तडजोड आनी अपिलीय न्यायाधिकरण TDSAT हांणी एका परिसंवादाचें आयोजन केल्लें. सायबर गुन्यांवांत न्याय मेळोवपाक प्रत्येक राज्यांत न्याय निर्णय अधिकारी म्हळ्यार AO उपलब्ध आसपाक जाय. सर्वसामान्य नागरिकां मदीं अतिशय व्यापक जनजागृताय करपी उपक्रम संबंदीत हितधारकांनी हातांत घेवचे अशें आवाहन परिसंवादांत जालें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वच्छ भारत मिशन, वेस्ट टू वेल्थ आनी वखदी वनस्पती विशीं दिली म्हायती. आयज संवसारीक हृदयरोग दीस. राज्यांतल्या दर्यादेगांची धूप जावपी कारणां आनी उपाय सोदपाक डच संशोधक येतले गोंयांत. दक्षिण गोंयांत घेतिल्ल्या मेगा म्युटेशन शिबिरान काडली 100 परस चड प्रकरणां निकालात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.